बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्या भाव भयणीनो, इजाया प्रवदीच्या ग्रंथावर स्वर 60 पहिल्या वळेंत आमी वाचता. सरस्पोर अशें म्हणटा, आकाश म्हजें सिंहासन, पृथ्वी म्हजें पांयासन. म्हजे पासत कसलें घर बांदूंक तुमच्यान जायते. म्हज्या विशेवाचो जागो कसलो जायते. पूण खालत्या आनी दुखेस्त आत्म्याच्या मनशाचेर, म्हज्या उतरा मुखार थरथरतल्या मनशाचेर हांव म्हजी नदर घालता. आमचो देव आमचेर सदांच ताची नदर घालता. आमकां आमी ताच्या मुखार खालती करुया. ह्या बोपय सक्रामेंतांत ताका आमी स्वागत करुया. गवनुये कन्नಡ गीत. ಬಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ, ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ, ನರ ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ, ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ. ಬಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ, ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ಬಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ, ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ನರ ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ, ನರ ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ, ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ. ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ರೋಗವನೀಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರದಾಯಕನೇ. ರೋಗವನೀಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರದಾಯಕನೇ. ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣವ ಗೆದ್ದವನೇ, ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣವ ಗೆದ್ದವನೇ. ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನೊಳು ಬಂದ ಕರುಣಾಸಾಗರನೇ, ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನೊಳು ಬಂದ ಕರುಣಾಸಾಗರನೇ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. आमचे वरती खाकूळ दाखोवन आमचे पासत बोपोय सक्रामेंतांत हजर जाल्ले आमच्या सोम्या ह्या सकाळच्या वेळार तुझ्या पवित्र हजारपणांत रावून तुझ्या मुखामळाचो परजळ पळोवंक तुवें आमकां फाव केलाय. तुजी दया तुजी खाकूळ आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत वर्ती जावन आसा. आज सकाळच्या वेळार सिराकाच्या ग्रंथांतली
ही उतरां आमी नियाळ करता सिराकाचो ग्रंथ अवस्वर 50 आनी 1 आमकां सांगता सर्वेस्परा म्हज्या राया हांव तुका अर्घां दिता देवा म्हज्या सर्वोंदरा हांव तुजी स्तुती करता तुज्या नांवाक हांव अर्घां दिता कित्याक तुवें म्हाका राखलोय आनी सांबाळलोय मरणांतलो म्हाका वाटयलोय निंदा करतल्या जिबेच्या पासांतलो फोट मारतल्या वोंटांतलो म्हाका निवारलोय म्हज्या दुस्मना मुखार तूं म्हजो आधार जालोय आनी तुवें म्हाका वाटयलोय आनी सुभाम खाकुळटीन आनी तुज्या नांवाच्या महिमेन म्हाका ग्रासूक रावतल्याच्या खासांतलो म्हजो जीव काडूंक सोदतल्यांच्या हातांतलो हांवें सोंसलेल्या जायत्या कश्टांतलो म्हाका वेडो घाल्ल्या आकट्यांतलो हांवें पेटोवंक नातलेल्या उज्यांतलो पाताळाच्या खोल गर्भांतलो मेळा जिबेंतलो आनी फटकिऱ्या शब्दांतलो राया मुखार म्हजेर आरोप लायतले अप्रामाणीक जिबेंतलो तुवें म्हाका वाटयलोय म्हजो आत्मो मरणाक लागीं तेंकुल्लो म्हजो जीव पाताळाच्या दारा कडेन पावुल्लो तेन्ना सर्वेस्परा तुज्या खाकुलतीचो आनी पुर्वें तुवें केल्ल्या कृत्यांचो म्हाका उडास आयलो कित्याक तुजी वाट पळयतल्यांक तूं निवारताय आनी तांच्या दुस्मनाच्या हातांतली तूं वाटयताय ह्या खातीर हांव तुज्या नांवाची तमान आसतना स्तुती करतलो आनी तुका अर्घां गितां गायतलो मोगाच्या भावनो भयणीनो आमच्या जिवितांत आमी पळोवंक जाल्यार जे कितें हांगासर सिराकाच्या ग्रंथांत सांगलेलें आसा तें सत जावन आसा आमच्या जिवितांत आमी अनुभव केलेलो आसा कितल्या वायटांत हांवन अनवरांत हांवन आमच्या सोम्यान आमकां राखलां सांबाळलां वाटयलां आमच्या भोवती इतली वरती वरती अनवरां घडून आसात आमी पळयता पूण आमचो सोमी आमकां ताच्या मोगान सदांच आरावन दवरून चलोवन व्हरता आज ह्या पवित्र सक्रमताच्या आराधना वेळार सोम्याची ती वरती खाकूळ ताची दया आमच्या जिवितांत आमी अनुभव केली आसा ती वळखून घेवया ताका आमी अर्घां दिवया ह्या हिंदी गिता मुखांतरी यीशु ने हमें छुड़ाया है पापों के जाल से यीशु ने हमें बचाया है शैतान के जाल से तो गावो हालेलुया गावो हालेलुया आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको B903 5 84 पेज 84 B93 यीशु ने हमें छुड़ाया है पापों के जाल से यीशु ने हमें बचाया है शैतान की जाल से यीशु ने हमें छुड़ाया है पापों के जाल से यीशु ने हमें बचाया है शैतान की जाल से तो गाओ हालेलुया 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 तो गाओ हालेलुया
पाई है यीशु के नाम से, हमने पाई है यीशु के नाम से, हमने पाई है क्षमा मुक्ति शापों से, हमने पाई है क्षमा मुक्ति शापों से। तो गाओ हालेलुया, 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 तो गाओ हालेलुया। सोमी आमचे सगळे असताना खंयच्याक समी बी येवचे ना, कित्याक तो तसो हात दिवन आमकां चलोवन व्हरता, निरंतर तुज्या कृपेन तो आमकां भरता, कितेंय आमच्या जिवितांत तो उणें जावं सोडिना, कित्याक तो म्हणटा म्हजे विश्वास दवरतल्या कोणाकच हांव निराशी करचो ना। आमच्या सोम्यात आमचो विश्वास आमी थंय करया, सदांच आमच्या जिवितांत जे होंदोन रावूंक आधार मागया। अब हम न डरेंगे, यीशु जो साथ है, शैतान से हम लड़ेंगे प्रभु के नाम से। अब हम न डरेंगे, यीशु जो साथ है, शैतान से हम लड़ेंगे प्रभु के नाम से। तो गाओ हालेलुया, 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 तो गाओ हालेलुया। Samia, Oglam Tuka Samia, Sudi Tuka Samia, Vandan Tuka Samia, Mahima Tuka Samia, Makhandi Tuka Samia, Aradhan Tuka Samia. Hallelujah, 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 hallelujah. सालुका सोवांजेल अवस्वर 12 हांगासर 25वें आनी 26वें उतर आमी काडया। जेजू थंयसर ताच्या शिकवणेंत अशें सांगता, तुमचे मदें कोण चिंता करन आपले आवकू थोड्या वेळाक पुनी सोडोंक सकत, तर इतली चिल्लर संगत तुमचे वरवीं जायना जाल्यार हेर संगती विशांत तुमी कित्याक खंत करची। मगाचे 2 वर्ती सवालां हांगासर जेजून आमकां इसारलेले आसात आनी ती सवालां इसारली आमी करच्या खंती विशांत, आमी करच्या टेन्शना विशांत।
एका भुरग्यांच्या रेतेरे वेळार ल्हान भुरग्यांक लगे आवलो नासतना एकल्यान सांगलें म्हाका मस्त टेन्शन जाता म्हणून. अजा पावलो ल्हान भुरग्यांक टेन्शन आसा गी म्हणून. कळ्ळें टेन्शन म्हणटना इतले बूक वयचे पडटा दिसकायलाक वतना. ल्हान म्हाका दिसता काय पयल्या या तिसऱ्या चवथ्या क्लासीचो भुरगो मस्त बूक ओळूंक आसात म्हणटा आसतना टेन्शन जाता म्हणटा, मस्त टेन्शन जाता. म्हाकाच्या भाव भयणीनो, खंत करची या टेन्शन करचे एक मनशाच्या सैमादस म्हणल्यार बरी आसा आनी सक्कड मनशाक आसा एका तराचें टेन्शन. कितें जाता कोण ना, कशें मुखार वेता कोण ना असले एक आतुराय आसता. ते एक लो लेवल नॉर्मल लेवल एक मनशाक आसचे सहज मोगाच्या भावा भयणीनो. पूण हांगासर जेजून आमकां सांगचें तसलें एक न्ही, तसलें इल्लेशें एक आसचें म्हणटा आसतना आमकां तें बरे रितीन तयाराय करूंक या जागृत रावूंक एक अवकाश करून दिवंक ते उपकारा पडटा. तसलें टेन्शन हांगासर जेजू सांगना. पूण सबारपोटी टेन्शन मोगाच्या भावा भयणीनो आमकां विशेश रितीन आमची भलायकी बिगाडूंक कारण जाता मात्र न्ही, आमच्या भावार्थी जिवितांत आमकां थीर रावूंक घट रावूंक एक व्हडली अडखळ जावन आसा. आनी पयत पुस्तकांत आमी वाचता आसतना आमी करच्या टेन्शनाक ह्या खंतीक आनी आमच्या भावार्थाक ह्या पात्येनेक एक लागशिल्लो संबंद आसा. जर आमी पळयता जेदवा आमचो विश्वास आमची पात्येनी देवा तें अस्कस जाता उणी जाता ते दाळा टेन्शन खंत हे ह्या भे आमच्या जिवितांत वाडून येता. ते रिवर्स एकामेकाक उलटा जावन आसा. एक उणें जातना आनेक सरता, आनेक सरता आसतना आनेक उणें जाता. रिवर्स गेरीत जाता मोगाच्या भावा भयणीनो. त्या देखून हांगासर जेजू आमकां सांगता तुमचे मदें कोण चिंता करन आपले आवक थोड्या वेळाक पुणी सोडोवंक सकत गी म्हण सांगता. आमचे आवक मोगाचे बाबन आमकां कितलें म्हूण कळीत ना. कितलो तें आमकां वाचोवंक आसा ह्या संवसारात जिवंक आसा तें आमकां कळीत ना. देवा खंडीत कळीत आसा. पूण खंत केल्ल्या वरवीं आसलें तें आवक आमी इल्लें म्हण सोडोवंक जाता जाल्यार बरें आसलें. पूण तें साध्य गी म्हूण सांगता जेजू. रिवर्स साथ जाता. खंत केल्ल्या वरवीं आमचे आवक आमी उणें करी येतात म्हणटा सायकॉलॉजिस्ट. कितले गी सेकंड हर एक पुटी खंत करता आसतना आमचे आवक उणें जावन येता. कित्याक ताचो प्रभाव आमच्या कुडीचेर नेगेटीव रितीन नकारात्मक रितीन विशेश पडटा. हार्मोन्स कितें जनरेट जातात खंयच्या वेळार ह्या भेया वेळार ते आमकां आमचो जीव घट करूंक उपकारा पडनात. ह्या जीव अस्कत करूंक ते आमकां कारण जातात आनी ह्या वरवीं आमचे आवकूच आमी उणें करता म्हणून वैद्यकीय शास्त्र आमकां सांगता. पूण म्हजे भाव भयणीनो, ताच्या व्हडल्या रितीन आमच्या भावार्थी जिवितांत आमी खंत करता आसतना ह्या टेन्शन करता आसतना असो अर्थ हो जाता की म्हाका देवा तें म्हजी पात्येनी घट ना थीर ना म्हणल्यार एक वॉर्निंग सिग्नल तें जावन आसा. दोन संदर्भ मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत आमी पळयता. एक जावन आसा ज्या संगतीचेर आमकां कंट्रोल आसा. म्हणजे ह्या संगती विशयान म्हाका कितें करूंक साध्य आसा, कंट्रोल आसा, तें बदलूंक साध्य आसा. आनी तस जाल्या संदर्भार जर म्हज्या हातांत तें आसा कंट्रोल करचे संगती तर हांवें टेन्शन करची गरज ना. कित्याक म्हाका कितें बदलूंक जाता तें हांवें करियेत. पूण थोडे संगती आमच्या जिवितांत अशें आसात की ते आमच्या कंट्रोलार नात. ते म्हाका कंट्रोल करूंक जायना. आतां पावस येय जेगी या वत पडत जेगी या कसो भायर आसा जंय हें म्हज्या कंट्रोलार ना. सभा संगती मोगाच्या भावना आमच्या कंट्रोल आसनात. ताच्या विशयांत आमी खंत केली जाल्यार टेन्शन केलें जाल्यार आमी पिशेस म्हूण येते. कंट्रोलाक कितें ना ताच्या विशयान टेन्शन कर कितें फायदो. ताजे दोनी संदर्भार मोगाच्या भाव भयणीनो खंत ह्या टेन्शनाक ताका थंयसर अस्तित्वच ना आसूंक नजो आमच्या जिवितांत. आनी ह्या खातीर जो कोण भावार्थान थीर आसा, विश्वास जसो थीर आसा, पात्येन जाची थीर आसा,
तो समजून घेता म्हजें जिवीत देवाच्या हातांत आसा आनी ताच्या हातांत आसतना हर एक तो चलोवन व्हरता. कितें म्हजी जबाबदारी आसा ती हांव करता. देवान म्हाका दिली ती जबाबदारी मिसांव हांव प्रामाणीकपणे विश्वासपणे हांव करता आसतना म्हजो देव म्हाका चलोवन व्हरता. ही एक विशेश दृढ पाती आनी मोगाच्या भावना आमच्या जिवितांत आसूंक जाय. ताका लागून सांत पेद्रो आमकां सांगता ताच्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 5 आमी वाचले जाल्यार देवाच्या बळवंत हाता काल तुमकांच तुमी खालती करा अशें ताणें निश्चित केल्ल्या त्या दिसा तुमकां तो वयर उबारतलो. सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा कित्याक तस्सू तुमची जतन घेता. सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा कित्याक तस्सू तुमची जतन घेता. मोगाच्या भाव भयणीनो, देव आमची खरंच जतन घेता. कित्याक हांगासरच आतां आमी आयकलें देवाचें उतर लुकाच्या वांजेल्यांत ताचें पयलें एक वाक्य आमी वाचलें जाल्यार थंयसर म्हणटा पळय ते कावळे ते वंपिनात लुविनात तांकां तुपी वा कोटारानात तरी पूण देव तांकां पोसता. तुमी सकता प्रास तुमी सुकण्या प्रास कितल्याकी उत्तीम नेंगी. थंयसर सुकण्याचें कावळ्याचें उदाहरण दिवन जेसू म्हणटा की आमी ताच्या कितली उत्तीम जावन आसाव तर कितल्या वर्त मापान आमकां देव राखचोना सांबाळचोना पालन पोशण आमचें करून तो सांबाळ व्हरचोना. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमकां समी सोम्याच्या हातान दवरया. सोमी आमकां तसो हातान ताच्या हातान धर्न चलोवन व्हरूंक आशेता. जर आमकां समी ताच्या हातान समर्पण दिता तो मात्र तो आमकां चलोवन व्हरूंक शकता. म्हळ्यार सत आमी वळखून घेवया आनी सोम्याक आज आमी उलो मारया. तुज्या हातांत धरून म्हजो हात, सोम्या चलय म्हजी चिनये वाट. चलता चलता तुजोच जातलो, जिविता तडीक शबित पावतलो. तुज्या हातांत धरून म्हजो हात सोम्या चलय म्हजी चिनये वाट. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E66 पान संको 146 पेज 146 E66. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात, सोम्या चलय म्हजी चिनये वाट. चलता चलता तुजो जातलो, जिवितात रिक्षाबी पावतलो. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात, सोम्या चलय म्हजी चिनये वाट. चलता चलता तुजो जातलो, जिवितात रिक्षाबी पावतलो. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात. सोम्या तुज्या हातांत आसतना म्हाका कितेंच भेना. तुज्या हातांत आसतना म्हाका कितेंच खंत ना. तुज्या हातांत आसतना सगळे सोम्या तूं चलोवन व्हरताय. तसो भावार्थ तसो विश्वास आज सोम्या तुजे थंय हांव थेर करता. तुझ्या हातान सोम्या सागर शांत जाला. तुझ्या हातान सोम्या पिडेस गुण जाला. तुझ्या हातान सोम्या सागर शांत जाला. तुझ्या हातान सोम्या पिडेस गुण जाला. तुझ्या हातान सोम्या कुरड्यांक दिश्ट मेळ्ळ्या. तुझ्या हातान सोम्या लोकां भुगतां बैल्या. त्या हातांनी आरावून धर म्हाका. त्या हातांनी आरावून धर म्हाका. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात, सोम्या चलय म्हजी चिनये
चलता चलता तुझो जातलो जिवितात रिक्षा बी पावतलो तुझ्या हातान धरून म्हजो हात भिये नाका हांव तुजे सांगात आसा खबर नाका हांव तुजो देव जावन आसा म्हूण सोम्या त्यो म्हणाय हांवच तुका मुजत दिता हांवच तुका सकत दिता म्हज्या जायते वोंद हातान हांव तुका उखोवन धरता पळय सोम्या तुज्या जायते वोंद हातान तूं आमकां उखोवन धरताय तुझ्या हातान जेजू मेल्ल्यांक जीवित मेळ्ळा तुझ्या हातान जेजू रडची दुखां पुसल्यान तुझ्या हातान जेजू मेल्ल्यांक जीवित मेळ्ळा तुझ्या हातान जेजू रडची दुखां पुसल्यान तुझ्या हातान जेजू कोडकारांक पडला तुझ्या हातान जेजू पातक्यांगेर काल सेवला त्या हातांनी आराम धर म्हाका त्या हातांनी आराम धर म्हाका तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सोम्या चलय म्हजी जियेवार चलता चलता तुझो जातलो जिवितात रिक्षा बी पावतलो तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सोम्याक आमी आसुलो मारता आसतना आमच्या काज जत्रे कितें आसा ते हर एक ह्या वेळार सोम्या मुखार आमी दवरया आमच्या मध्ये जल्मा दिवस या काजरा सोदी संभ्रमच्या सर आमच्या भाव पयली बसोत आमी अर्घा दिवया तांच्या कुटुंबा खातीर तांच्या जिवितान देवान उरलेल्या सर बरेपणा बसोत आमी आज अर्घा दिवया हांगासर सभास जणांनी तांच्या वैयक्तीक तशेंच कुटुंबा जिवितांत देवान केल्ल्या ज्या पाविस्मिता बसोत आमकां अर्घा दिवंक सांगलेलें आसा आज प्रत्येक जावन ताचो आमी उडास करता तांचे सगळे मेळून देवाक आमी अर्घा दिता प्रत्येक जण आज अर्घा दिता रोशन आनी जसिंता मेंडोन्सा मोडबेळ्ळे सोहान मस्करेनस किन्निगोळी जैन मीता रेबेल्लो काद्री शालिनी वॉल्टर डिसोजा मुल्की सैंड्रा सामुएल उर्वा मैंगलोरू एक्सिडेंट जावन देवान राखून व्हेल्ल्या खातीर अर्घा दिता ईडन अल्मेडा चकला तशेंच सांत आंतोनी मेळ्ळे उपकारा पासून अर्घा दिता प्रिमा डिसोजा किन्निगोळी हांचे सगळे मेळून आमकां सोम्यान केल्या सर बरेपणा बसोत ताका आमी अर्घा दिवया अर्घा आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू जेजू कोणी आमकां मागोवंक सांगला मागणी आमी बसयल्ले आसा तांचो एक बोर उडास करया आमच्या मदें सभास जण विशेश तराच्या खंतीन आसात दुखान आसात तसल्या बसोत आज प्रत्येक तरेन आमी मागया जिवितान निराश जाल्ले खंगास जाल्ले आसात बरवस ओसांडलेले आसात पिडेशिरे वरवीं कश्टोन आसा ते आमच्या सर भाव भयणीक सोम्याक समोर आमी दवरया आज हांगासर आमकां प्रत्येक जण मागोवंक सांगला अरविंद एम एर्नाकुलम तावनू पेट स्कॅन रिपोर्ट बरोवंक बसोत तो मागणी विचारता तशेंच आयसीयूंत आशिल्ल्या आमच्या सर भाव भयणी बसोत आमी मागया हांगासर युवजनाचे रेतीर चलोवन आसा ह्या रेतीरेन भाग घेवच्या सर युवजना बसोत ते रेती दिवच्या सर्व बसोत आमी मागया देवाच्या उतराचेर तांणी भावार्थ दवरून देवाच्या उतरा प्रमाणे एक बरो फुडार तांच्या जिवितांत तांणी सोडूंक आमची युवजना बसोत प्रत्येक जण आमी आज मागया
आमच्या कुटुंबात अंतरल्या सरमोगाच्या समया समोर आम्ही दवरया. प्रत्येक जण आज आम्ही मागता देवादीन आल्बर्ट पिंटो ठाणे, देवादीन स्टेला अल्वारिस मुंबई, देवादीन मॅक्सिमिन क्रास्ता नेचार, देवादीन हिल्डा सिक्वेरा मुंबई, देवादीन लुईस आणि अपोलिन डिसोजा मडंत्यार, देवादीन चार्ल्स पिंटो आणि लुसी सिक्वेरा कडाडी, देवादीन एस.एन. पिंटो बेलतंगडी 27व्या वर्साचो जल्मा उडास करता. देवादीन प्रशांत डॅरिल लालबाग, देवादीन जोसेफ आणि सिसिलिया डिसोजा जोगेश्वरी इस्ट मिनस उडास आमी कडेन मागता. देवादीन रिटा डिसोजा बांडूप इस्ट, तशेंच मागता आमी देवादीन एरिक डिसोजा मुजरांगाडी. हे आमच्या बाबूनी सवय आमच्या कुटुंबात अंतरला समय सांग सम्या समोर आमी दवरून ससनसो विशय तांकां आमी मागया. ससनसो विशय दी तांकां ही सम्या नंतर पक्का सच्चे फंकोदी समाधानांत विशय घेवन दीत. आमेन. सरल्या समेस्त भावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुदीन समाधानांत विशय घेवन दीत. आमेन. समेचे आशीर्वाद स्वीकार करया. गीत नंबर ये 530 पेज नंबर 30. संतोषाच्या उमाळ्यांनी बरो काळजामची तुझे थंय उबारो, तुका हरसून तुका वर्णून गायता व्यकास्ताळ्या. वंदन तुका सोमिया वंदन तुका दनिया सृष्टीच्या रचणारा. ये कृपे सागोरा वंदन तुका सोमिया वंदन तुका दनिया सृष्टीच्या रचणारा. ये कृपे सागोरा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भवनांनी बहिणीनो हे मिसाचे बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या वाजता पवित्र सभायेच्या दिसा भाग्यवंत इरेनियव आमी म्हणटा धर्माध्यक्ष आणि रक्त साक्षी हाचें स्मरण करता. विशेष रितीन भावार्था खातीर आयिल्ल्या सर्व अडखळी फूड करून भावार्थ सांबाळल्यांत झुजलोलो हो व्यक्ती खरी एक रितीन आपल्या जिवितांत देवाचो मोग परगट जाल्लो. परतेपणी वळखून संवसारांत ह्या भावार्थाक घेवच्या अडखळींक फूड करूंक संपूर्ण रितीन आपली जिणी ताणें समर्पिली. त्याच रितीन आयची वाचपां आमकां विशेष रितीन आमचें जिवीत सोमियाक समर्पिल्लें जिवीत जावन जियोंक उलो दितात. देखून मोगाळ भवन आनी भयणीनो हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना जायत्या रितींनी देवाक आमच्या जिविताचें समर्पण करूंक सुकोवन पडलेल्या खातीर आमच्या भावार्थाक सांबाळूंक आनी तो दृढ करूंक आयिल्ल्या सर्व अडखळींक फूड करून धैर्यादीक तांडेला बरी जिणी जियोंक चुकोवन पडलेल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकांच आमी आयती करया.
सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत भगवंत सदां संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन सोमिया काकूळट कर सोमिया काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर सोमिया काकूळट कर सोमिया काकूळट कर प्रार्थुया सर्वेस्परा सताच्या आनी शांतीच्या बापा धर्मदूतांचे शिकवणेन तुवें पवित्र सभेक दिल्लो बोवाळ मनशांच्या झगड्या वरवीं दंडण ना जावंक आनी सगळे पवित्र सभेंची शांती सांबाळूंक भगवंत इरेनेव तुजो धर्माध्यक्ष आनी रक्त साक्षी मरा पर्यंत वावुरलो ताचे विनवणेन आमचो बोवाळ आनी मोग वाडय आनी एका मनाची आनी एका काळजाची आमकां करून तुजे शांतींत आमकां सांबाळ आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन रायाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वसाप जेदेकियाच्या राजवटकेच्या 9व्या वर्सा 10व्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा बाबिलोनाच्या राया नेबुकाडनेझरान आपल्या सगळ्या सैन्या सवें जेरुसलेमाचेर धाड घाली आनी शाराक वेडो घालो ताणें शाराचे भोंवतणी वेड्याच्यो वणटी बांदल्यो शाराक घाल्लो वेडो जेदेकियाच्या 11व्या वर्सा पर्यंत उरलो 4थ्या म्हयन्याच्या 9व्या दिसा शारांत दुकोळ पडलो कठीण जालो आनी लोकांक कांय खाण मेळ्ळें ना तेन्ना तांणी शाराच्या पागरांक बुराक काडलो राय आनी सगळे ताचे सैनीक रातच्या वेळार रायाच्या उद्याना लागीं 2 पागरां मदें आसलेल्या द्वारांतल्यान भायर गेले काल्देयागारांनी शाराक वेडो घाल्लो देखून ते आराबाचे वाटेन गेले पूण काल्देयागारांचें सैन्य तांची पाट धरून गेलें आनी रायाक जेरिको लागीं मैदानार धरलो ताच्या सगळ्या सैनिकांनी ताका सांडुल्लो तांणी रायाक बंदिवान करून रिबलांत बाबिलोनाचे रायशी हाडलो आनी थंय ताणें ताका शिक्षे प्रमाण दिलें ताणें जेदेकियाच्या पुतांक ताच्याच दोळ्या मुखार जीवशी मारलें उपरांत तांणी जेदेकियाचे दोळे कोंकून काडयले आनी ताका सांखळेनी बांदून बाबिलोनाक व्हेलो 5व्या म्हयन्याच्या 7व्या दिसा बाबिलोनाच्या राया नेबुकाडनेझराच्या 19व्या वर्सा अंगरक्षकांचो अधिपती नाबुजारादान बाबिलोनाच्या रायाक प्रतिनिधी कसो जेरुसलेमाक आयलो ताणें सर्वेस्पराचें मंदीर रायाचे रावळेर आनी जेरुसलेमांतलीं सगळीं घरां लासून घाली हर एक व्हड घराचो उज्यान नाश केलो उपरांत अंगरक्षकांच्या अधिपती सवें आसलेल्या काल्देई सैनिकांनी जेरुसलेमाचे भोंवतणीचे पागोर कोसलायले उपरांत अंगरक्षकांच्या अधिपती नेबुजदारान जेरुसलेमाच्या उरलेल्या लोकांक आनी सुतार्यांक बंदिवान करून बाबिलोनाक व्हेले पूण देशाच्या थोड्या दुबळ्यांक अंगरक्षकांच्या अधिपती नाबुजदारान
दाखामळ्यांनी आनी शेतांनी कामाक करूंक सोडलें. देवाचें उतर. देवाचे ओडपकार. श्लोक. तुका जर हांव विसरान तर म्हजी जीब घट जावं. तुका जर हांव विसरान तर म्हजी जीब घट जावं. बाबिलोनाचे न्हंयतडीर बसून सियोनाच्या उमाळ्यांनी आमी रडतल्या. थडीच्या लांब दीग रुखांचेर आमची विणी उमकळावन आमी बसतल्या. श्लोक. तुका जर हांव विसरान तर म्हजी जीब घट जावं. तेदना आमकां गुलाम करून व्हेल्ले ते आमचे लागीं गायनां विसारतले. वय आमकां धमकितले आपणाक कुशाल करूंक सियोनाचे एक गितां गया म्हणून मागतले. श्लोक. तुका जर हांव विसरान तर म्हजी जीब घट जावं. सुरेस्पराचीं गितां परकी गांवांत कशीं आमी गावची. तुका जर हांव विसरान ये जेरुसलेमा म्हजो उजवो हातस रूख जावं. श्लोक. तुका जर हांव विसरान तर म्हजी जीब घट जावं. ये जेरुसलेमा तुजो उगडास जर हांव सोडूं म्हज्या दादोसकायेच्या वेळा सयत जर तुका हांव विसरूं तर म्हजी जीब म्हज्या तोंडांतस घट जावं. श्लोक. तुका जर हांव विसरान तर म्हजी जीब घट जावं. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. क्रिस्तान आमचे रोग आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें ववयली. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्परा तुझे उतर पावते बरेपूर घडचे खातीर म्हजे वोंट आनी काळीज नितळ कर. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. दोंगरार थावन जेजू सकला देंवतस व्हड व्हड लोकां जमो ताच्या फाटल्यान गेले. तवळ एक खोटकार येवन ताचे मुखार सर पडलो आनी म्हणालो, सायबा, तुका मौन आसल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तारून ताका आपडलो आनी म्हळें, म्हाका मौन आसा, नितळ जा. तक्षणच ताची कोड नितळ्ळी. तवळ जेजून ताका सांगलें, पळय, हें कोणाकच सांगिनाका. सीदा याजका लागीं वचोन तुकास दाखय आनी तूं नितळ जालाय म्हणून सोमेस्तांक रुजवात मेळच्याक मोयजेन फर्मायिल्ली खाणीक भेटय. देवाचे उतर है वाकणी तुका क्रिस्ता. ख्रिस्तय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, आमी आयकलेलीं दोनी वाचपां विशेष रितीन आमच्या जिवितांत देवातय आमचें समर्पण सदांच आसूंक जाय म्हणलें उगडापें करता. प्रत्येक रितीन आयच्या वांजेलाच्या वाचपाचेर आदारीत जावन आमी नियाळ केलो जाल्यार जेन्ना म्हज्या जिवितांत उदार मनान खलतीकायेच्या स्पिरितान आनी बरेपण जोडच्या इराद्यान जर तर सोम्याक म्हजें समर्पण करता, बरो जावची आशा, बरेपण जोडचें, भावार्थांतीर जावचें, सगळें करूंक हांव सोम्याक म्हजें जिणी समर्पण दिता, त्या दाडा म्हज्या जिवितांत बरेपण जाता म्हणलें आयचें वांजेलाचें वाचप आमकां स्पश्ट करता. कित्याक खोडकार हर एक रितीन आपल्या जिवितांत बरेपण जोडूंक आशिल्लो, हेरां बरी जिणी जियोंक समाजींत स्थानमान हर एक संगती आनी सर्व रितींनी आपल्या जिवितांत समाधान जोडूंक आशिल्लो व्यक्ती म्हूण उगडापें जाता. आनी जेजू दोंगरार थावन देंवून आयिल्लोच ह्या व्यक्तीची आशा सर्व रितींनी संपूर्ण करता.
ताच्या जिवितांत बरेंपण आनी सर्व रितींनी बरें जिवीत ताका फावो करता. त्याच प्रमाणे आमच्या जिवितांत जर तर हें उदार मौन जिवितांत समर्पण ना जाल्यार कितें जाता म्हणलें आयचें पयलें वाचप आमकां स्पश्ट करता. इस्रायल परजेच्या जिवितांत जेन्ना विश्वासीपण देवाक समर्पीत जिणी जियोंक चुकोवन पडलेल्या खातीर तांकां तांच्या जिवितांत कसल्यो अडखळ्यो खंयच्या रितीन तांच्या त्या जाग्याचो नाश जालो तें आमी पळयलें. हर एक रितीन कसले सगळे कश्ट तांच्या जिवितांत भोगूंक मेळ्ळे तें आमी समजता. त्या खातीर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमची जिणी देवाचें एक देणें. सर्व रितींनी तो भावार्थ सांबाळच्याक उबार दोंगरार म्हणल्यार बरी जेजू आसा जाल्यार जेन्ना हांव म्हज्या जिवितांत ताचे थंय म्हजें समर्पण करता, म्हज्या जिवितांत बरी जावची आशा उचारता, कितलेय कश्टाचें म्हजें जिवीत जाल्यार सोमी म्हज्या जिवितांत प्रवेश जाता. जेन्ना हांव म्हजेंच जिवीत एक दोंगरा बरी उबार तालेंतांनी भरलेलें आसा, सर्व रितींनी म्हजे थंय शाती आसा म्हणलें चिंतून हांव जियेतां, तेन्ना म्हज्या जिवितांत खालती काय सोस्पिरीत रुता जायना, बरेंपण जोडूंक देवाचो सांगात जोडची आशा उपजना आनी म्हज्या जिवितांत भावार्थ दड करूंक अवकाश लाभनात. त्या खातीर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेष रितीन जशें भाग्यवंत इरेनेव आपल्या जिवितांत भावार्थ जोडलेलो आसा त्या खातीर तो भावार्थ आनी सर्व लोकां खातीर त्या भावार्था खातीर झुजोंक आपूण तयार आसा म्हणलें ताणें दाखोवन दिलें. त्याच प्रमाणे म्हज्या जिवितांत हांवें भावार्थ जोडला आनी त्या भावार्था खातीर सदांच दृढ करूंक हांव झुजतलों आनी सर्व रितींनी देवाचें बरेंपण पेल्याक साकोंक अवकाश करून दितलो म्हणलें चिंता पाटोवन त्या खातीर देवाचो आदार मागया. आमेन. गीत नंबर C31 508 पेज नंबर 108. तुवें दिल्ल्या देण्यानी सोम्या हसिता, भिसना रंगळ उतरांनी तुका वंदिता, संतोष बरीत काळजांनी कानी खान्नेता, उल्हास भरीत गितांनी ओपून ती दिता. घे सोमिया मोगान तुंगे, आमी दिवची कानीक तुंगे, आशीर्वाद गंधयेन तुंगे, तिचे सोवे आमकांच तुंगे. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनकने महिमेक आमच्या नाक्या पयस दबा सर्विस्फोर म्हणून घेवन. बापा भगवंत इरेनेवाच्या परबे दिसा तुजे महिमेच्या मानाक आमी भेटयता तें बलिदान दयेन स्विकार कर आनी पवित्र सभेचो भावार्थ शाबीत सांबाळून तिच्या एकवटान ती रावोंक तुज्या सस्नीक सताचो मोग आमच्या काळजांत पेटय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा, सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भगवंत इरेनेव तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवान जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय.
देखून देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. Păvit, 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 dălbaran sus servesc portun. Sărgani sonsa, borla tuja vaibhava, un sărgitu ca jai jai. Servesc porace navieta ta ca jai, un sărgitu ca jai jai. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या आदळून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचे हें रगत पातकांचे बक्षाणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडा आसा करात. बावडत सोगुट परगटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोना वरवी, तुवें आमकां सोडयला सोमिया. संवसाराच्या सडबंदार आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तां पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पिटर पौल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या येजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवन पुनर्सो बरोस धरून मेल्यांक ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर मागतांव. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुसे तिसोपती भगवान दम दुता आनी सोर काळीन तुका मानवल्यांत आनी आज विशेष करून सायरेनेव आर्नोल्ड जुझेफ रेनार्ड मेर्स एस्प्रिचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वैदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनात. आमेन. आमच्या सोडवंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार.
सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दये करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्यारच वडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्तांच्या सस्तां. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें भितर म्हाका पावना जेवतांच म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D14 पानसंख्या 142 पेज नंबर 142. तूं सोम्या बरबोसो, तूं सोम्या भद्रासो, रक्षक तूं दय दिवसो, जीन येजूजा जय दिवसो. बेना कसले अंकरा जाल्यारी, वारे वादळ भोंवती घुटल्यारी, फांकय बुजवाड दये मुजेर तुजो, तुजेर सोम्या बरबोसो. तूं सोम्या बरबोसो, तूं सोम्या भद्रासो, रक्षक तूं दय दिवसो, जीन येजूजा जय दिवसो. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा बगेवो तिरेने वाचो उगडास काडून जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. मोरा पर्यान आपलो बोवाट सांबाळून सर्गींचो आनंदानी रक्त साक्षांचो मुकुट तो जोडूंक पावलो. तशेंच ह्या पवित्र पोशणा वरवीं आमी त्याच बावार्था प्रमाणे जियोंक आनी खरें पवित्रपण जोडूंक तोच खरो बावार्थ आमच्या काळजांनी वाडय. ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. निमाण गीत नंबर E18 पानसंख्या 203 पेज नंबर 203. उपकारी काळजान दिनवाशी मोना, सोम्या करगां दिव्या, तेन्या पासोत ताच्या मोगा पासोत परत्या उपकार तासो बाबुड्या. दिसान दीस तूं आमची जतन घेता, विघ्ना अनवारांनी राखून व्हरता. सतानी ती जियेवंक आदार दिता, जिविताचे वाटेन चलयता.